Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मातयो 28:18 वळी 19-20 अशें आमकां मेळटा. आनीक एक हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसली वस्त मागूंक एका मनाची जातीत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वो तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जालीं आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसा. आमी एकाच मनान आनी एकाच काळजान नव्यान आनीक एक पावट ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्या. देवाक वाखाणणी दिवच्याक, ताची स्तुती करच्याक, ताका नमान करच्याक. ताचो मोग मितमेल नासलोलो. एकाच मनान आमी सगळीं ह्या देव मंदिरांत एकठांय जावन जेजूच्या मनाक गीत गावया. आमी जमल्या नव्यान. उभी राहूया. आमच्या सोम्याक मोगान करशाक नोमान कितें तरी बरें घडटा ह्या दिसान, कितें तरी बरें आसा. सोम्याक मोगान आयज करया नोमान. Together again, just pleasing the Lord. We are together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. Together again, just praising the Lord. We are together again, just thanking the Lord. We are together again in one accord. Going to happen. Something good is in store. We are together again, just thanking the Lord. Together again, just worship the Lord. Yeah, together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We are together again to worship the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 स्तोत्र 40 आनी 7 वळी 6 ते 8 अशें मेळटा. आमच्या देवाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात, गाजोयात. आमच्या रायाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात, गाजोयात. आख्खी प्रितुमीचो राजा तो. सगल्या तुमच्या निपुणायेन ताच्या मानाक वाजोत्रां वाजोयात. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता. पवित्रतायेच्या शिवसनार बसून तो आपली राजवट चलयत आसा. जेजू रायांचो राय आनी राजांचो राजा. ताचे पदवेक आमच्यांनी ताव घेवंक जायना. तो आपली राजवट सदांच सर्व काळ नितेकाळी चलयत आसा. सगळीं राष्ट्रां ताका मान बागयतात. आख्खी प्रितूम आनी सगळे रचणेचो दोनी तोच. स्वर्ग आनी संवसार ताणेंच रचून हाडला. ताचेरूच आमी विस्वास ठेवता आनी ताकाच आमी साश्टांगी पडटा. तर जेजू आमच्या रायांच्या रायाक मान दिवन आमी गीत गावया. रायांचो राय तोच तो. Tacie naw Jezu, Jezu, Jezu. Raya's alright, Raya's alright. Tosto, Doniaco doni, Tosto. Tacie naw Jezu, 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 Jezu. Raya's alright. Iai cirat, te bandere milia. Sondo suya, ani ullasiya. Iai cirat, te bandere milia. Sondo suya, ani ullasiya. Iai cirat, te bandere milia. Karani sagrada nikna, ya vera salvera nikna, ya vola salvera nikna, vera sumia canto. Karani sagrada nikna, ya vera salvera nikna, ya vola salvera nikna. Somia vacanto. Augusha, Jesus utkagini. Augusha, Jesus utkagini. Augusha, Jesus utkagini. Ora koi maduka Jesus, oh Jesus utkagini. Dana reo dai do, pun Jesus ore lo. Dana reo dai do, pun Jesus ore lo. Dana reo lo, Jesus ore lo. Ora koi maduka Jesus, maka ore lo. Bigoni eyes, bigoni eyes agyarai. Sukameltai, Jesus utkadidai. Asa sukti, oja panchi sukti Jesucha, Govindava. Asa shakti, oja panchi sukti Jesucha, Govindava. Asa shakti, oja panchi sukti Jesucha, Govindava. Asa shakti, oja panchi sukti Jesucha, Govindava.
देव बरो सगळीं होय देव बरो होय देव बरो म्हाका खूब बरो एकामेकाक सांगुया होय देव बरो होय देव बरो होय देव बरो म्हाका खूब बरो जय जय ससना ससना जय जय सगळे काळजा म्हणया जय जय सगळे स्वरांचा जय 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 जेजूच्या नावान जेजूच्या नावान जेजूच्या नावान होय आमकां जोईत मेळटा हालेलुया जेजूच्या नावान जेजूच्या नावान देवचार करून मेळटा ताच्याच नावान उबी रावल्या कोणाच्या नावान वाईट करूंक जायना जेजूच्या त्या पवित्र नावान होय आमकां जोईत मेळटा जेजूच्या रोगतान जेजूच्या त्या रोगतान जेजूच्या त्या रोगतान होय आमकां जोईत मेळटा हालेलुया जेजूच्या त्या रोगतान जेजूच्या त्या रोगतान देवचार करूंक मेळटा ताच्या रोगतान उबी रावल्या कोणाच्या नावान वाईट करूंक जायना जेजूच्या त्या पवित्र नावान होय आमकां जोईत मेळटा होय आमकां जोईत मेळटा जेजूच्या उतरान जेजूच्या त्या उतरान जेजूच्या त्या उतरान होय आमकां जोईत मेळटा हालेलुया जेजूच्या त्या उतरान जेजूच्या त्या उतरान देवचार करून मेळटा ताच्याच उतरान उबी रावल्या कोणाच्या नावान वाईट करूंक जायना जेजूच्या त्या पवित्र नावान होय आमकां जोईत मेळटा होय आमकां जोईत मेळटा सगळें व्हडल्यान होय आमकां जोईत मेळटा आनी व्हडल्यान होय आमकां जोईत मेळटा आनी जे व्हडल्यान म्हणून जाता होय आमकां जोईत मेळटा व्हडल्यान ताळेची भेट देवाक उबारुया स्तोत्र शेंबोर वळी 2 आमकां अशें मेळटा सोगले प्रितुमे सोर्वेस्पोराक ताळयो पेट आनंदान कुशालकायेन सोर्वेस्पोराची सेवा करात संतोसाची गितां गावून ताचें दर्शन घेवंक येयात दोनया सोबार बरेपणां तुवें आमकां फावो केल्यात इतलीं बरेपणां की चिंतल्यार पासून आमच्यांनी ती सोगलीं मनांत हाडूंक नजो आनी ह्या सोगल्या देण्या पासत आमी तुजे आभार मानता ह्या वेळार ताळयो पेटून गावुया ह्या गितांतल्यान आमी जेजूची तुस्त करुया गावुया रुसराक हाडुया सगळे आमची सोक्तीन गावुया भक्तीची ती कीर्तना आमची शक्ती गावुया भक्तीची कीर्तना ताळयो पेटून गावुया रुसराक नांव हाडुया सगळे आमची सोक्तीन गावुया भक्तीची ती कीर्तना आमची शक्ती गावुया भक्तीची कीर्तना हालेलुया हालेलुया Hallelujah. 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 Hallelujah.
ताळयो भेटून गाऊया रुसला लग्न वाढूया सगळे आमचे सोबतीन गाऊया भक्तीची ती कीर्तना सगळे आमची शक्ती गाऊया भक्तीची कीर्तना हालेलुया हालेलुया हा हा हालेलुया हालेलुया आवाज येना हालेलुया हालेलुया पाकताऊन सुटका देऊ संसारान तो आयलोलो सुटका देऊ संसारात आयलो पाकताऊन सुटका देऊ संसारान तो आयलोलो सुटका देऊ संसारात आयलो सुरगीचो तो दारवाटो आमकां उक्तो केलोलो सुरगीचो दार मोठो आमकां उक्त केलो हालेलुया हालेलुया हा हा हालेलुया हालेलुया सगळी हालेलुया हालेलुया ताळयो पेटून गाऊया रुसला लग्न वाढूया सगळे आमचे सोबतीन गाऊया भक्तीची ती कीर्तना सगळे आमची शक्ती गाऊया भक्तीची कीर्तना ताळयो पेटून गाऊया रुसला लग्न वाढूया सगळे आमचे सोबतीन गाऊया भक्तीची ती कीर्तना सगळे आमची शक्ती गाऊया भक्तीची कीर्तना हालेलुया हालेलुया हा हा हालेलुया हालेलुया ಒಳ್ಳೆ हालेलुया हालेलुया कीर्तनाने संतोष कीर्तना तो ऐकता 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 पात आमची बोक्षिता ईश आमचं तो सता आता आमची मोक्षिता इष्ट आमचा दोषता हालेलुया हालेलुया हा हा हालेलुया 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 हा हा हालेलुया ताळयो पेटून गाऊया दुसऱ्या नाव हाडूया सगळे आमचे सोबतीन गाऊया भक्तीची ती कीर्तना सगळे आमची शक्ती गाऊया भक्तीची कीर्तना ताळयो पेटून गाऊया दुसऱ्या नाव हाडूया सगळे आमचे सोबतीन गाऊया भक्तीची ती कीर्तना सगळे आमची शक्ती गाऊया भक्तीची कीर्तना हालेलुया हालेलुया हा हा हालेलुया हालेलुया विशाल गाऊया हालेलुया हालेलुया ला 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 ताळयो पेटून गाऊया दुसऱ्या नाव हाडूया सगळे आमची सोबतीन गाऊया भक्तीची ती कीर्तना सगळे आमची शक्ती गाऊया भक्तीची कीर्तना हालेलुया हालेलुया हा हा हालेलुया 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 हा हा हालेलुया निर्मळ आमच्या खासताऊन गाऊया आम्ही गायना निर्मळ आमच्या काळजात गाऊया आम्ही गायना निर्मळ आमच्या खासताऊन गाऊया आम्ही गायना निर्मळ आमच्या काळजात गाऊया आम्ही गायना आमका तो पावयता शांती आणि समाधान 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 हालेलुया हालेलुया आ आ हालेलुया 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 हा हा हालेलुया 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 हा हा हालेलुया हालेलुया
व्हडल्यान एक ताळ्यांची भेट व्हडल्यान Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सुटकेचे पुस्तक 22:14 वळी 13 ते 14 आमकां अशें मेळटा. मोइजेसान पोरजेक जबाब दिलो, भियो नाकात, गोठ रावात. आयज तुमकां सोडोवंक सोर्वेस्पोर कितें करतलो तें तुमी देखतल्यात. आयज तुमी पळयतात त्या इजिप्तकारांक तुमी आनीक केन्नाच पळोवची नात. खूद सोर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो. तुमी शांत रावात. जेजून आमकां सगलें बरें दिलां, तोरूय आपणा लागीं मागूंक आमकां सोत्या दिल्या. ह्या वेळार आमी खुशालकायेन गीत गावुया, केदो व्हरतो देव आमचो. आमचे हात उबारुया. व्हडलो देव, जियेता तो देव, मिलाग्रीचो देव, ओरोम आनी सूट, सर मनशाचो, काळाचो, युगाचो तो देव. Morto tu Dio, morto tu Dio, asasna, tu beving orza kele, tambria doria udo. Kenas maka sancora padilya तुझे tu bimbing और सावकेले तांबड्या दोरिया उदो Kenas maka sancora Padilya तुझे केदो वोर्तो तुझे केदो वोर्तो तुझे केदे वोर्ते तुझे ना केदे वोर्ते तुझे ना सोत मानून घे केदो वोर्तो तुझे केदो वोर्तो तुझे आसाय ससना ससना आसाय ससना ससना Tu beving or saukele Tu beving or saukele Tamre duria udo Tamria duria udo Kennas magar sansona Kennas magar sansona Patirar tujhe Patirar tujhe Kenas maka sansona Patirar तुझे Kenas maka sansona Kenas maka sansona Patirar तुझे The word of today, que the word to Jena, the word of today, asasna.
तुझी Chiedo molto tu living orsam Adoria udo Nas magasan sona Radyeler düşü morto today Chiedi morti tu cena Chiedo morto today Asai sasna sasna Chiedo morto Chiedi morti tu cena Chiedo morto Asai sasna sasna Tu bevi orsa kele Tambria duria udo Kenas maka sansona Vigor sakele Amria doria udo Kenas maka sansona Maria Dushi
book of Jeremiah, chapter 1, verse 5. Before you born, I know you. Before you born, I know you. In your mother's womb, I have consecrated you. In your mother's womb, I have consecrated you. तू जल्माच्या आधी हांवें तुका वळखलो. हांवें तुका वळखलो आनी तुज्या आवयच्या कुसव्यानूच हांवें तुका संस्कारलो. I am your God. हांव तुजो रोसनार. I am your God and you are mine. हो तुजो देव. This is your God who is your creator. Who is your creator? Your savior, your protector, who loves you. तो तुझो मोग करता. तो तुझो मोग करता. He loves you. Book of Isaiah, chapter 49, verse 15. I have carved your name on my palm. I have carved your name on my palm. Your mother, your friend, your father, your brother, your sister, your neighbor, your close relative, your best friend may forget you, but I will never, never and ever forget you. You are mine. तुझे नाव हांवें म्हज्या तोळटार कांतुरलेलें आसा. तुझे नाव हांवें म्हज्या तोळटार कांतुरलेलें आसा आनी हांव तुका म्हज्या पुता, म्हजी धुवे, म्हज्या इश्टा हांव तुका कधीच विसरचो ना. तूं म्हाका विसरत, तूं म्हाका विसरत तरी आसतना हांव तुका विसरचो ना. I will not fail you. I will not forsaken you. हांव तुका केदीच विसरचो ना. हो तो देव. This is a God. This is a living God who is among us. ताची तुजी नजर मार. ताची तुजी नजर मार. ताची तुजी नजर मार. पवित्र देव तो, सोर शक्तिवन देव तो, सोर बोलिश देव तो, ताची नजर मार.
Book of Isaiah, chapter 40, verse 26. He is great in strength and mighty in power. तो सुर बोलिश आणि तो पदवीदार, तो देव पवित्र. हे पवित्र देवाक तुझ्या भाशेन, तुका दिसाची भाशेन तुझ्यान बुजवण करूं येता. तू पवित्र पवित्र है, तू पवित्र पवित्र है, तू सच्चा है प्रभु, तू झूठा नहीं है. तू पवित्र पवित्र है, तू पवित्र पवित्र है, तू पवित्र पवित्र है. तू सच्चा है प्रभु, तू झूठा नहीं है. तू पवित्र पवित्र है, तू पवित्र पवित्र है. His glory and His holiness is mighty, is rich to heaven. ताची महिमा, ताची पदवी वयर वयर आनी वयर सरकार पावता. हे वेळार पवित्र मंदिर ताची पवित्रयेन, ताची मोहिमेन भरला. स्वत मानून घे. हजारांनी आज बोडवे हे वेळार चिवे देवाक पुजता. सांत आनी बोग सांत आंतोन, सांत Sebastião, Santo Francisco Xavier, Santo José Vaz, Akbar Mariboruru, Devak Busad, Kede Wale Bag, Tukane Maka, Eka Pat Kya Kim Bag, Jive Devak Busu, Jive Devak Bakano, Jive Devachi, Ipuvitrai, Tachi Mahima Gavu. You are holy, holy, my God. You are holy, holy, my Lord. You are merciful, you are mighty, living forever and ever. You are holy, holy, my God. You are holy, you are holy, holy, my God. I believe you are holy God. You are holy, holy, my God. You are merciful, you are mighty, living forever and ever. You are holy, holy, my God. You are holy, you are holy, holy, my God. You are holy, you are holy, holy, my God. You are holy, you are holy, holy, my God. You are holy, you are holy, holy, my God. You are holy,
You are holy, holy, my God. You are holy, you are holy, holy, my God. Hal, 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 hal. Hale papare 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 sugli wallan papare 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 you're holy, you're holy, you're mighty, you are powerful, you are living God who is right now in this chapel, who is showing His mercy, His grace and His power, His power, His power, His healing touch, His healing touch, touches, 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 kakre, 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 hal, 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 hale, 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 hale. We may experience your power, your love and forgiveness. We may experience your love, O God. You are mighty God. Hakar, hakar, hakar. Open your heart, open your heart, open your mind, open your soul. Open yourself to the mighty God who is living, who can change, who can change the darkness into light. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Worship your God, worship. देवाक बुसूया. फक्त आम्ही देवाक बुसताव, देवाक आम्ही बुसताव. देवा बापाक, देवा पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. एकटेच जिव्या देवाक दिसना ते देवाक सोर पदवीदार देवाक आम्ही बुसताव. देव म्हणल्यार आत्म्यान आणि स्वतान आम्ही देवाक बुसूंक जाय. आमचो आत्मो let us worship our God with our soul. Our heart and our soul belong to Him. तू पवित्र देवाळ्या, तू पवित्र दे, तू पवित्र दे, तू पवित्र देव, तू पवित्र दे. सब म्हणून घे. तू पवित्र दे, तू पवित्र देव वाढल्यान, तू पवित्र दे, तू पवित्र देव, तू पवित्र दे, तू पवित्र देव, तू पवित्र दे. सगळे वाढल्या. तू पवित्र दे. हाले हाले हालेलुया, हाले हाले हालेलुया, हाले हाले हालेलुया, हाले हाले हालेलुया, हाले हाले
हाले हाले हालेलुया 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 तू पवित्र पवित्र है तू पवित्र पवित्र है तू सच्चा है प्रभु तू झूठा नहीं है तू पवित्र पवित्र है पवित्र पवित्र come on all together तू पवित्र पवित्र देवाची पवित्र आहे तुझे भीतर सत्ता तू पवित्र पवित्र आहे देवाची आत्म्याची देणी तुझी भीतर सत्ता तू पवित्र पवित्र आहे जाणवायचे देणे तुका मेळटा तू पवित्र पवित्र आहे तुझे भितर असले सगळे अपवित्र आहे पयस भरता तू पवित्र पवित्र आहे राग आणि खोटेपण या वेळार पयस वेता तू पवित्र पवित्र आहे द्वेष पिडा पयस वेता तू पवित्र पवित्र आहे तुझे मुखार ज्यो आडकोडे आसात ते पयस वेतात तू पवित्र पवित्र आहे तुझी चितलेली कामां जायना ते वेळार देव करूं शकता तू पवित्र पवित्र आहे जे अपवित्र जिवीत तुझे येताय ते पवित्र देव पवित्र जिवीत तुका दिता तू पवित्र पवित्र तू पवित्र पवित्र Be holy as your God is holy तू पवित्र पवित्र तुमचो देव पवित्र शी तुम्ही पवित्र आहात तू पवित्र पवित्र तुमचो देव मोहिमेन बोललोला जशी तुम्ही मोहिमेन बोललोली आहात तू पवित्र पवित्र तुमचो देव जैती वन जशी तुम्ही जैती वन आहात तू पवित्र पवित्र तू पवित्र है तू पवित्र पवित्र है वल्ल्यान तू पवित्र है तू पवित्र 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 पवित्र है
पवित्र पवित्र है तू पवित्र पवित्र है तू पवित्र पवित्र तू पवित्र पवित्र हालेलुया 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 वल्ल्या हालेलुया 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 वल्ल्या हालेलुया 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 आमच्या भुरग्यां खातीर हालेलुया हालेलुया आमच्या तरणाट्यां खातीर हालेलुया हालेलुया गोबायलां खातीर हालेलुया हालेलुया जे कुसव्यांनी भुरगे संभवले आसा तांचे खातीर हालेलुया हालेलुया जे कुसव्यांनी भुरगे रोसूंक ना तांचे खातीर हालेलुया हालेलुया कॅन्सराचे पिडे खातीर हालेलुया हालेलुया ब्रेन ट्यूमर जाल्ल्या खातीर हालेलुया हालेलुया जांची डायबिटीज चोडटान देंवता तांचे खातीर हालेलुया हालेलुया प्रेशराक जाल्ल्याचे दुयेसा खातीर हालेलुया हालेलुया हाडांची नाकाची किडनीची पिडा जाल्ल्या खातीर हालेलुया हालेलुया कातीची पिडा जाल्ल्या खातीर हालेलुया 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 पाद्री खातीर हालेलुया हालेलुया माद्री खातीर हालेलुया हालेलुया आमच्या बिस्मान खाडेला खातीर हालेलुया हालेलुया आमच्या पाप साहेबा खातीर हालेलुया हालेलुया कुरपावाड्या खातीर हालेलुया हालेलुया गोंयचे भविष्य खातीर हालेलुया हालेलुया भारत देशा खातीर हालेलुया हालेलुया दोतोर आनी नर्सी खातीर हालेलुया हालेलुया शाळा हॉस्पिटला खातीर हालेलुया हालेलुया जिद्या बागसोत मानिनाथांची खातीर हालेलुया हालेलुया जिव्या देवाची ओळख मेळ्ळी ना तांचे खातीर हालेलुया हालेलुया जी मूर्त्या पुजा कोत्तेल्या खातीर हालेलुया हालेलुया
आपणाकूच देव करूंची येतल्या खातीर हालेलुया हालेलुया काळोखान अनेक सुरपणाची येतल्या खातीर हालेलुया हालेलुया जांचे घरान प्रश्न आसा तांचे खातीर हालेलुया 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 तुझी मोहिमेन वचा खबर तुझी मोहिमेन वचा खबर आनी ह्या देव मंदिरान आसुल्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सुटका सुटका आता आणि सदाकाळ महिमा तुझ्या वाटते नावाक हालेलुया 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 जी कोण खरेंच ह्या वेळार म्हाका सुटका मेळ्ळ्या म्हूण सोत मानतात खरेंच जेजून म्हाका सुटका दिल्या जेजून म्हाका आपल्या अमोलीक रक्तान नितळ केला म्हाका ताणें विकतो घेतला अशें दिसता बाबूयणेन उबे रावचे दुन्याक पळयात जेजू पळयता दुन्याक पळयात आनी उबी रावात म्हाका जेजू जिव्या देवाच्या पुतान हात लायला तो म्हाका मेळ्ळा तो म्हाका अनुभवान ताणें म्हाका बोल्ला उबो राव देवाची वरती महिमे खातीर उबो राव ओ देव तुजे खातीर कुर्सार मेला ताणें आपले कुडींतले रोगतान तुका विकतो घेतला तूं ताचोच आनी तो तुजोच हांव दुनियाचो दोनी म्हजो हे बाबूयणा खातीर व्हडल्यान एक ताळ्यांची भेट आमी देवाक भेटुया व्हडल्यान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 बाबूयणो बसुया कितें आमी ह्या संवसारान हाडला कितें म्हूण आमी ह्या संवसारान हाडला हांव ह्या संवसारान येता आसतना हांवें कितें हाडलां तूं ह्या संवसारान येता आसतना तुवें कितें हाडलां रस्तो वाट घर बाट बेस कितें म्हूण हांवें हाडलां हे संवसारान येता आसतना हांवें कितें हाडलां एकटीच भयण सांगता कांयच ना उरलेलें कितें तुमी हाडलां तें विचारात ह्या संवसारान येता आसतना हांवें कितें हाडलां तुकाच विचार आनी ह्या संवसारान वेता आसतना हांव कितें घेवन वेतलो जाल्यार जेजू भास दी जेजू हांवें कांय हाडलें ना हांवें ह्या संवसारान येता आसतना कांयच हाडलें ना हांव जाय तें व्हरोंक सोदतां कांयच म्हाका व्हरोंक मेळचें ना कांयच व्हरोंक मेळचें ना हांवें कितलेंय जोडलें आनी कितलेंय मोडलें कितलो हांव जेवलो कितलो हांव शिकलो शिकप वतलो म्हजें दळलेली ग्रेस्काय वतलो म्हजी डिग्री हांव व्हरतलो काय आनी डिग्री म्हाका हे संवसारांतलो भायर सोदता आसतना कित्याक उपकारतली कित्याक उपकारतली कित्याक उपकारतली वो आत्मतोरी बाळ्ळो
जाल्यार डिग्रीक वालोर कसलो. वो आत्मो जर इबाडलो जाल्यार एक घराक दाराक वाटेक रस्त्याक गोयेक भाटाक बेसाक सुण्यांक माजराक वालोर कसलो. If you gain whole world and if you lose your own soul, what you are gaining? What we are gaining? सगळो संसार सोडलो. संवसारी सगळी ग्रेसखायो म्हज्यो, संवसारी सगळीं बाटा बेसां म्हजी, संवसारी सगळीं घरां दारां म्हजी, संवसारी सगळें भांगार शिंगार म्हजी, आनी हांवें म्हजो आत्मो इबाडलो जाल्यार मनशाक तुका फायदो कसलो. I have one desire. I have one desire to gain my soul, to save my soul. म्हजी एकूच आस, म्हज्या काळजांतली एकूच आस, म्हज्या आत्म्यांतली एकूच आस ती म्हणल्यार म्हजो आत्मो साल्वार करूं. How I will save my soul? Who can save my soul? कोण म्हजो आत्मो साल्वार करूं शकता? कोण आनी खंय हो म्हजो आत्मो साल्वार जातलो? Only who can save our soul. Only who has given me this soul. जो आत्मो म्हाका दिला तो आत्मो देव साल्वार करूं शकता. हे संवसार सगळी ग्रेसकाय एकठांय केली, हे संवसारी सगळी पातकां म्हजी केली, हे संवसारी मौज म्हजी केली. हांव केन्नाच खुशाल जावचो ना, केन्नाच खुशाल जावचो ना. आनी तूं तर खुशाल नाय, देवा बरोबर जिवचो नाय. दिल मांगी मोव, आय वॉन्ट मोव. आनीक जाय, आनीक जाय, आनीक जाय, आनीक जाय, आनीक जाय. पातकांची येते लेकून एक पातक करून ते पातक सोडिना. आनीक पातक जाय, आनीक पातक जाय, आनीक जाय. ते पातक तुका सोडिना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. No one is satisfied even in sin. Only God can make us happy and joyful. Book of Psalm 41 verse 42 verse 1. जशी मेरू व्हांवते सुरीच्या उदकाक ताणेला. जशी मेरू व्हांवते सुरीच्या उदकाक ताणेला, तसोच म्हजो आत्मो तुका म्हज्या देवाक ताणेला. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजे फाटले म्हणत म्हजो आत्मो, म्हजो आत्मो तुका जिव्या देवाक ताणेला. म्हजी कूड तुका म्हज्या जिव्या देवाक ताणेल्या. हे वेळार म्हजी तान तूच बागोवंक शकता. आनी तूं बागयताय देखून हांव तुका आर्गां दिता, हांव तुका दिन वाजता, हांव तुका महिमा दिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. आनी बेडा देवाक सांग, my first aim to save my soul. देवा हांव म्हजो आत्मो तुज्या हातान घालता. तशें बागेन पावलू
1 Timothy chapter 6 verse 10. मनशाक जेवण खाण असल्यार पुरो, न्हेसोवंक पांघरूंक असल्यार पुरो, इतल्यान मनशान दादोशी जावची. गिरेस्तकायेक देव कोचचो न्हय, शिकपाक देव कोचचो न्हय, वावराक देव कोचचो न्हय, सुरूपायक देव कोचचो न्हय, कुडीक देव कोचचो न्हय, हे संवसाराक देव कोचचो न्हय, हे संवसार मेळेपणाक देव कोचचो न्हय. ही मनशां कास्तीक सांपडटात, ही मनशां कास्तीक सांपडटात. First seek the kingdom of God and His will, then will receive everything. देवाचे राज सोद, ताची खुशी सोद, आनी मागीर सगळें तुका तो देव दितलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. Lord, I have desire. दुनिया म्हजे कास आनी कास आसा, तुका बुजूंक, तुका मेळूंक, तुका नमस्कार करूं. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart, to worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your space in me. Subliviravaya, Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your ways in me. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore in you. आमचे हात उबारूया, आमचे सगळे ताका उबारूया. Lord, I give, Lord, I give, Lord, I surrender, Lord, I surrender. सोमिया सगळे ह्या हात उबार, वयर उबार, आनीक वयर उबार, आनी देवाक ह्या हात हांव वयर उबारता, वयर उबारता, आनी सगळे सगळे हांव जाणा त्याने नोखो ते सगळे तुका उबारता. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take,
every moment I'm away. Lord, have you visit me? Lord, I give you my heart. दुनिया म्हजे काळीज, म्हजे मन, म्हजी कूड, म्हजो आत्मा, म्हजो वावर, म्हजे लायक आसा तितलें तुका हांव समोर दिता. You bless everyone, every round and everything. म्हजे लागी आसा, द्वेष आसा, पिडा आसा, राग आसा, द्वेष आसा, कितें आहा तितलें दुनिया तूं तुज्या आशिर्वादान भर. तुजे भायर म्हाका आनी कोण ना, तुजे भायर म्हाका देव ना, दोतोर ना, कोणूच ना. No one has me. You are only Lord. I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have you visit me? Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I give you my soul. I live for you alone. I live for you alone. Every breath, एक श्वास, every breath I take, every moment I'm away, every moment I'm away. Lord, always with me. तू म्हाका चलय, तू म्हाका वाट दाखय, आतां आनी सदांकाळ. तू म्हज्या जिविताचो धोनी, तू म्हज्या जिविताचो धोनी, तू म्हज्या वावराचो धोनी, तू म्हज्या शिक्षणाचो धोनी, तू म्हज्या घराचो धोनी. तुज्या हातान सगळें हांव समर्पिता. उलय दुनिया लागीं, तुजो धोनी तुजे लागीं उलयता, तुवें दुनिया लागीं उलय. दिवे घालुया आनी देवाक सांगुया, तुज्या हातान आमचो जीव प्राण, तुज्या हातान म्हजें सगळें, तुज्या हातान म्हजे मामी डॅडी, म्हजे भाव भयणां, म्हजी सोयरी दायरी, आनी म्हाका इवन म्हजें नांव उबयतली, तांकां सगळ्यांक तुज्या हातान घालता. Tuže viny, naša ty nábor vece.